सो जेन्ना हे सीएमान आमचे बजेट स्पीच प्रेजेंट केली जाल्यार हेज्या भितर म्हाका दिसता आमी स्वता आमदार कन्फ्यूज आसा, तशेंच आमचे गोंयकार तर पयलींसून कन्फ्यूजूच आसा, तांकां कांयच खबरूच ना हें कितें चल्लां तें. आयज मुद्दाम सांगपाक सोदता हांव ह्या सभागृहाक, मुर्मगांव तालुका ज्या तालुक्यांसून आमी येता, आमची मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी, तशी वास्कोची कॉन्स्टिट्युन्सी आसा, दाबोलीची कॉन्स्टिट्युन्सी आसा आनी कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युन्सी आसा. हे 4 कॉन्स्टिट्युन्सी हे मुर्मगांव तालुक्यान येता. आनी हांव हे हावसाक स्पिकर सर तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता, हे मुर्मगांव तालुकाचे जो मेजर हब आसा ऑफ तो गोवाच्या इकॉनॉमीक कंट्रिब्यूट करता. हो मुर्मगांव तालुक्यान जितली एक्टिविटीज जाता, जितले बिजनस आसा, जितले कॉर्पोरेट ऑफिस आसा, जितले नॅशनल एस्टॅब्लिशमेंट आसा, हे सगळे मेळोन म्हाका दिसता मेजर सगळ्यांक गोंयच्या मेजर जो इकॉनॉमीक सपोर्ट करता आनी जे टॅक्सांसून जो पयसो येता ते ह्या मुर्मगांव तालुक्यांसून येता. कित्याक आमच्या मुर्मगांव तालुक्यांत खुबशे नॅशनल एस्टॅब्लिशमेंट आसा, धाकटे एस्टॅब्लिशमेंट आसा ते आसात स्पिकर सर, व्हडल्याचे व्हडले एस्टॅब्लिशमेंट जशे गोवा शिपयार्ड, जशे MPT, जशे जुवारी एग्रो केमिकल लिमिटेड, जशे जिंदाल JSW, जशी अडानी कंपनी, जशी वेदांता कंपनी, हे सगळे आमच्या मुर्मगांव तालुक्यान आसा. आनी हेंचो जो आसा हो मेजर कंट्रिब्युशन टू आमच्या गोंयच्या फायनान्साक आसा. हे सगळे टॅक्साचे प्रमाणे येता. हांव हे हावसाक विचारपाक सोदता स्पिकर सर, इतले सगळे आसून आमकां हेजो गोंयकारांक कसलो फायदो? कितले जॉब्स आमच्या गोंयकारांक मेळ्ळे? इतले एस्टॅब्लिशमेंट जेन्ना आमच्या मुर्मगांव तालुक्यान आसा जाल्यार हेजो बेनिफीट आमच्या गोंयकारांक कित्याक मेळना? हे जॉब्स गेले तरी खंय? कोणाक वयता हे जॉब्स? गोवा शिपयार्डान पळोवपाक गेले सगळे भायले लोक. आतां जॉब्स काडलेले आसा गोवा शिपयार्डान, सगळ्यांनी आवाज केल्लो आसा. आतां ते लिस्ट भायर काडपाचें आसलें, कॉल लेटर धाडपाचें, अजून पर्यंत तांच्यांनी धाडलेलें ना, अजून पर्यंत स्टॉप करून दवरलेले आसा. हे जॉब्स आमच्या गोंयकारांक मेळटले काय मेळपाना? MPTन तेजे अंडर थंय जिंदाल आसा, अडानी आसा, वेदांता आसा. हे लोक जॉब्स दिता तरी कोणाक? हे जॉब कॉन्ट्रॅक्ट दिता तरी कोणाक? हे पळोवपाक गेले कित्याक आमी थंयसरले स्थानीक हे सगळे आमच्या भायल्या लोकांक दिता, आमच्या गोंयकारांक कसलो तेजो बेनिफीट मेळना. हे जॉब्स जर आमच्या गोंयकारांक मेळना जाल्यार हे येदे व्हडले नॅशनल एस्टॅब्लिशमेंटाचो कसलो फायदो जो इतले कंट्रिब्यूट हे गोवाच्या इकॉनॉमीक करता? आयज मुर्मगांव तालुकाक हे गव्हर्मेंटान सदांच फटयलेलो आसा, सदांच कितलेशे प्रॉमीस केल्लेले आसा आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी मुर्मगांवच्या तालुकाक, कित्याक आमी तुमकां न्यू फिशींग जेटी दितले, पोल्युशन कंट्रोल करतले, हॉस्पिटल बांदून दितले सड्याचेर, बस स्टँड दितले. बट हे आयज पर्यंत आमकां हेजो कसलोच बेनिफीट जाल्लो ना आनी कसलेच आमकां हेजो आयज पर्यंत बेनिफीट मेळना. हांव मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता स्पिकर सर, आयज आमच्या बायणा भागान मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन कितलेशे फिशरमॅन आसा जे आपली होडयो घेवन, डिंगी घेवन आयज थंयसर फिशिंगाचेर आपले जीवन जगता. थंयसर पळयलेले आमचे देस्तेरो टू बायणा हांगा फूल वाठाराक आमचे थंयसर 300-350 फिशरमॅन आसा जे आपले थंयसर हे आपली लायव्हलीहूड थंयसर चलयता ह्या बायणा बिचाचेर. आयज तेंचेर एक अहंकार व्हडलो प्रश्न येयल्लो आसा, कित्याक आयज ते फिशरमॅन जो धंदो करता ते दर्या सायडीकूच करता. आनी हे आतांचे फिशरमॅन न्हू, हे आमचे गोंयकार फिशरमॅन. हेचे भितर आमचे क्रिस्तांव भाव आसा, हिंदू भाव आसा, मुस्लीम भाव आसा, सगळे भाशेचे लोक आसा जे थंयसर धंदो करता. आनी हे पयलींसून करून येयलेले आसा, आमी भुरग्यापणानसून थंयसर पळयता. बट काही कारणांक लागून CRZच्या अंडर तेंच्या घराचेर आयज तेंच्यांनी इशू केल्लो आसा. आयज जर तेंच्या घरांक जर कितें इशू जालो जाल्यार फाल्यां सकाळी त्या लोकांनी धंदो करपाचो तरी खंय? हो विशय आसा साहेब. त्याच प्रमाणे एवरी जेन्ना पावसाचे दीस येता, रेनी सिजन जेन्ना स्टार्ट जाता, जेन्ना फिशींग एक्टिविटीज बंद जाता, तांकां थंयसर होडयो तेंच्यो पाक करपाक मेळना. कित्याक बायणा बीच आमचो आसा तो एरेबियन महासागर, थंयसर तांकां बोटी तेंच्यो होडयो आसा त्यो पाक करपाक मेळना. तांकां वास्को वयचें पडटा, तांकां कासावले वयचें पडटा,
तांकां हॉलांत वयचें पडटा, तांकां सत्रांत वयचें पडटा आनी थंयसरले लोक म्हणटा आमी तुमच्यो उडयो कित्याक पाक करून घेवं. जो असो जेन्ना प्रश्न आसा हांव हे गोवोरमेंटा कडेन मागता कित्याक थंयसरल्या लोकांक आमचे जे फिशरमॅन आसात तांकां थंयसर एक ब्रेक वॉटर जावचो बायणा आनी ते ब्रेक वॉटर जालो जाल्यार तांकां थंयसर तेंची बोटी आसा होडी आसा त्यो थंयसर तांकां पाक करपाक मेळटलो आनी हो तेंचो इश्यू आसा तो परमनंटली सॉल्व जातलो. कित्याक हेज्या लागून तेंच्या भितर खुबशे वाद जाता, झगडी जावपाचो सुद्दां एक टायम असो प्रश्न येता जेन्ना ते दुसरे कडेन पाक करपाक वयता. सो हेज्या लागून मागता हे हावजान कितें बायणा सद्दां इमिजिएटली थंयसर आमकां एक ब्रेक वॉटर जावन ते होडयो पाक करपाक लागून थंयसर गरज आसा. त्याच प्रमाणे एवरी टायम आमच्या मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन बोगदा भाग टू जेटीर भाग ही एरिया अशी आसा ती हिली एरिया आसा आनी थंयसर एवरी इयर पावस येयलो काय लँडस्लायड जाता ते जाता. सो हांव मागता कितें आमचे लोक ते आतां कितलेशे 100 वर्सां जाले ते लोक थंय रावता बोगदा टू जेटी एरिया. सो हेंकां खंय तरी प्रोटेक्ट करपाचो हेंचो इंट्रस्ट हे करपाक लागून तेंच्या लायफाक धोका आसचो न्हू म्हणून म्हाका दिसता तेंच्या लागून थंयसर सद्याक गरज आसा म्हणटा ती आमची तांकां आमकां तांकां हे आमचे लँडस्लायड जावचे न्हू म्हणून तांकां आमकां रिटेनिंग हॉल बांदपाची गरज आसा आनी ही रिटेनिंग हॉल आमकां फ्रॉम बोगदा टू जेटी बांदपाचे कडेन आसा. सो मागता हांव WRD कडेन कितें बाबा ही इमिजिएटली हेजेर लक्ष दिवन हे करून घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक सुंदरसो एक बायणा बीच आसा. बायणा बीच आयज पर्यंत आमचो टोटल निग्लेक्ट जाल्लो आसा. आमकां तेजें ब्युटिफिकेशन करपाची गरज आसा. आमचो टुरिजम मिनिस्टर हांगा आसा, तेणेनूय तो लास्ट टायम येवन तेणेन पळयलेलो आसा. मागता कितें हो बायणा बीच आसा तेजो जाता तितलो फायदो आमचे थंय ब्युटिफिकेशन करून लोकल्सांक मेळचो हेजेर आमकां एक मेन म्हणटा ते बायणा बीचाचें ब्युटिफिकेशन जावचें. त्याच प्रमाणे बायणा बीचाचेर ह्या दिसांनी आमचे आतां लोकांचे वॉटर स्पोर्ट्स स्टार्ट जाल्लेले आसा. कितलेशे ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसा. सांगपाक सोदता ह्या हावजान कित्याक जेन्ना हे वॉटर स्पोर्ट्स करता आमी थंयसर हे वॉटर स्पोर्ट्स आमचे स्थानीक लोक आसात तेंच्यांनी फुडाकार घेवन तांकां तो बिझनस मेळोंक जाय. कित्याक थंयसर आतां कलंगूटचे लोक, आमचे नेरूलचे लोक, सालिगांवचे लोक असे बाकीचे जे कोस्टल बेल्टाचे लोक आसा ते आपले वॉटर स्पोर्ट्स घेवन येवन थंयसर घालून ते आपूण थंयसर इनकम करपाक सोदता जे आमचे मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा, आमच्या मुर्मो गोवाच्या तालुकाच्या अंडर आसा. सो थंयसर फुडल्या सिजनानसून जे स्टार्ट जातले तेन्ना हेजो बेनिफीट आमचो जाता इतलो आमच्या लोकल्सांक वयपाचो हो म्हाजो एक मेन मुद्दो आसा. आतां उलयतना हांवें तुमकां मुद्दम उगडास करून दिलो कितें आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येदी व्हडल्यो कंपनी आसा. गोवा शिपयार्ड जाली, MPT जाली, JSW जाली, जिंदाल, अडानी जाली, वेदांता जाली. आयज हांव हे गोवोरमेंटाक विचारपाक सोदता आयज जे हे लोक इतलो बिझनस करता केजेर बिझनस करता, कोळशाचेर बिझनस करता. हो कोळसो थंयसून जो ट्रान्सपोर्ट जाता, जो इम्पोर्ट जाता आनी हेजेर हे बिझनस करपाक लागलेले आसा. कोट्यांनी पयशे जोडटा, कोट्यांनी 500 कोटी, 1000 कोटीचो बिझनस करपाक लागलेले आसा. इतलो पयशे जोडपाक लागले आसा हे कंपनी आनी हेजो बेनिफीट आमच्या मुर्मो गोवा तालुक्यान कसलो जाल्लो आसा. हे कंपनीचो बेनिफीट आमकां कसलो आसा. गोवोरमेंटाक हेजे वचून कितलोसो रेव्हेन्यू मेळटा, टॅक्साच्या बाबतींत बाकीचे कितलोसो रेव्हेन्यू मेळटा. बट आयज आमकां थंयसरल्या स्थानीक लोकांक कसलो बेनिफीट जाल्लो आसा. आयज जेन्ना ह्यो कंपनी थंय चलता जाल्यार तांकां थंयसर एक CSR म्हणून आसा जे कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा ताका आमी. हो फंड्स म्हणटा तो तेंच्यांनी तयार करपाचो आसता अंडर सेक्शन 135 ऑफ द कंपनी ॲक्ट 2013 आनी 2% जो नेट प्रॉफिट तेंचो आसता तो ह्या CSR फंडान दवरचो पडटा आनी हो त्या स्थानीक लोकांक लागून युटिलायज करपाची गरज आसता. आयज थंयसर कोल पोल्युशन आमचे लोक खाता, सगळो ट्रान्सपोर्टेशन थंय जाता, हजारांनी करोडांनी ते पयशे जोडटा. बट आमच्या थंय स्थानीक लोकांक कसलोच बेनिफीट ना. आयज तुमी पळयता आसतले जे मायनींग बेल्टान जेन्ना मायनींग चलताली, आयज आमी हांगा गेले जाल्यार आमी रत्नागिरी सायडीक गेले जाल्यार थंयसर जिंदालाची एक कंपनी आसा. थंयसरल्या लोकल्सांक बेनिफीट मेळटा. थंयसरलो तेंचो रेग्युलर एवरी मंथ हेल्थ चॅकअप जाता, तांकां हेल्थ बेनिफीट मेळटा, तांकां फायनान्शियल बेनिफीट एवरी मंथ मेळटा. अशें तेंची ती कंपनीची ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता
आयज हेंची दादागिरी चल्लेली आसा, ह्या कंपनीची दादागिरी चल्लेली आसा. हे आमच्या मुर्मा गोवाच्या लोकांक कसलोच बेनिफीट मेळना. ना थंयसर हेल्थ चॅकअप आसा, ना हेल्थ बेनिफीट तांकां कसलो मेळटा, ना कसलो फायनान्शियल बेनिफीट मेळना. आनी वयल्यान ते लोक आयज दुल्लो खावन खावन, पोल्युशन खावन खावन सगल्यांचे लंग्स काबार जाल्लेले आसा. न्यू जनरेशन तांकां सगळ्यांक अस्थमा म्हणटा हो कॉमन प्रॉब्लम जावन पडलेलो आसा आमच्या वास्को. आमचे बाकीचे आमदार जे आसा तेवूय एग्री करतले हांगा, कित्याक अशी परिस्थिती आयज मुर्मा गोवान आसा तालुकान. आनी हेजो बेनिफीट आमकां लोकांक मेळोंक आसलो हे CSR फंडांसून. आयज ह्या गोवोरमेंटाक जेन्ना इतलो इन्कम येता जाल्यार म्हाका दिसता कितें ही गरज आसा आमकां मुर्मा गोवाच्या लोकांक. आनी हांव मागता हे हावजान कितें हेजो जाता तितलो बेनिफीट आमच्या लोकांक मेळचो, मुर्मा गोवाच्या लोकांक मेळचो. त्याच प्रमाणे आमच्या मुर्मा गोवान खुबसो इश्यू आसा जे एक हावजींग बोर्ड म्हणून थिंगा आसा. हावजींग बोर्ड कॉलनी धाकट्या भुरग्यापणांसून हांव थंयच जल्माक येयलो आनी आयज आमी ह्या लेवलचेर पावलेले आसा हावजींग बोर्ड कॉलनी म्हणून. आयज ती हावजींग बोर्ड कॉलनी बांदून एक 50 वर्सां जाली. आयज त्या हावजींग बोर्ड कॉलनीची कितलीशी 32 बिल्डिंग्स आसा थंयसर, 32 बिल्डिंग्स. ही 32 बिल्डिंग्स, एवरी बिल्डिंगेक 8 फ्लॅटां आसा. आयज ती तेजी परिस्थिती पळोवपाक गेली, ती बिल्डिंग केन्ना मोडून सकयल पडोंक शकता. आयज गोवोरमेंटान हेजेर मातसो लक्ष घातलेलें ना हे हावजींग बोर्ड बिल्डिंगेचेर. ही हावजींग बोर्ड लोकांचो थंयसर जीव आसा तो धोक्याक आसा. सो मागता गोवोरमेंटा कडेन, हावजींग बोर्डा कडेन हेजेर इमिजिएटली एक्शन जावचें आनी हांकां हेजो बेनिफीट मेळचें आनी ती बाबा रिन्युवेट करची म्हणून, नाल्यार कितें तरी तेजेर न्यू सोल्युशन काडचें म्हणून हे हावजींग बोर्डाचेर. त्याच प्रमाणे आमचे रिहेबिलिटेशन बोर्ड आसा, ते रिहेबिलिटेशन बोर्ड जेन्ना गोवोरमेंटान बांदलेलो, जेन्ना लोकांक रिहेबिलिटेट करपाक भायण्याच्या लोकांक जेन्ना तेंचो 4 लेन हायवे वयता म्हणून, जाल्यार ह्या लोकांक आयज थंयसर कसलोच बेनिफीट ना जाल्लो आसा. त्या लोकांक थंयसर अलॉट केल्लेले आसा, ते घरां तेंच्या नांवार ना जाल्लेली आसा. थंयसर मेंटेनन्स ना. तुमी थंय गेले जाल्यार डेली तांकां उदक म्हणटा तें आसना पिवपाक. तांकां ते उदकाचें कनेक्शन ना. ते रिहेबिलिटेशन बोर्डान जे सोसायटी आसा थंयसर कांय ना म्हणल्यार 350 लोक रावता. 350 फ्लॅटां आसा, 350 फ्लॅट्स स्पिकर्स आसात. तांकां थंयसर उदकाचें कनेक्शन ना. सिर्वेज आसा म्हणटा ती डेली ओवरफ्लो आसता. सिर्वेजीची सिस्टम तांकां थंयसर ना. सो हेजेर सुद्दां लक्ष घालपाचें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा जे हे आसा. आनी मागता कितें हेन फुडें जी बजट स्पीच जेन्ना आमचो CM दितलो, हे तेजे फॅक्ट जे आसा आनी फिगर जे आसा तेणें बरोबर मांडचे आनी ते टॅली जावचे परफॉर्मन्स रिपोर्टा वांगडा. आनी गव्हर्नराक जेन्ना स्पिचीन सांगता तेन्ना ताका सारको करेक्ट फिगर दिवचो, जे बाबा लोकांकूय हेजेर अंडरस्टँड जातले आनी आमकां बाबा कळटलें बाबा हो बरो एक बजट CMन आमचो मांडलेलो आसा म्हणून. थँक्यू स्पिकर सर.